काल जे भोमा पंचायतीचे आरोप केले त्याचे उत्तर दिवपा खातीर आज मी पत्रकार परिशद आयोजित केली आणि बाकीचे गजाली. काल बाणस्तारी मार्केटाचेर एक न्यूज आयल्या, सगळ्या पेपरांनी आयल्या आणि त्यातून अशें म्हणलें गेलें की दीपक ढवळीकरान कसलोच प्रयत्न करूं ना आनी सुदीन ढवळीकरान इंटरफियर जावचें न्ही. पूण म्हाका सांगूंक जाय, सुनील बोमकार गेली 10 वर्सां पंच म्हणून आसा, दामोदर नायकूय पंच म्हणून आसा गेली 10-15 वर्सां. की हो प्रकल्प मूळ हांवें सुरू केल्लो आनी सुरू करपा वेळार 2012 आमी तो हातांत घेतिल्लो. तेन्ना जुनो जो बाणस्तारी पूल आसा, आनी तो रस्तो जो भितर गेला तो नॅशनल हायवे म्हणून दाखयल्लो आनी तितली जागा 800 स्क्वेअर मिटर ही नॅशनल हायवेक आशिल्ली आनी ती जागा आमी घेतले शिवाय आमकां तो प्रकल्प फुडें व्हरपाक मेळनाशिल्लो. हे विसरचे न्ही. आनी 2012 नंतर आमी जी नॅशनल हायवे दिल्ली ते डिनोटिफाय करपाक पयलीं एप्लिकेशन केलें गोवा सरकाराच्या माध्यमांतल्यान. ताणी जवळ जवळ 1 वर्स घेतलें डिनोटिफाय करपाक सर्वे करून आनी 2014 ती डिनोटिफाय जालो. ती जागा ती डिनोटिफाय करतकच सरकाराच्या PWD खात्यांत ती जागा आयली आनी ती जागा परत पंचायतीच्या नांवार करपाक आनी 2 वर्सां लागली. पूण ती सगळो प्रोसेस हो आमी करून घेतिल्लो. मनोहर पर्रीकर मुख्यमंत्री आसताले, सुनील ढवळीकर PWD मिनिस्टर आसतालो आनी त्या खातीर हो प्रकल्प आज जाता. त्या वेळार आमी ड्रॉईंग केल्लें. दामोदर नायक आशिल्लो, आर्किटेक्टा कडेन दामोदर नायक, सुनील बोमकार हे वचून ते ड्रॉईंग तयार करताले आनी ड्रॉईंग तयार जालें, जागा मेळ्ळी. तो पर्यंत 2017 आयलो, निवडणूक आयली आनी उरलें. त्याचो अर्थ आमी तो करूं ना किंवा फुडें व्हरूं ना हेचो तथ्य ना. हे लोक आयचे फक्त खंयच्या वाटेन आपूण आसा, खंय पळय कितें मेळटा थंयच आसपाचें अशें काल सुनील बोमकारान केलां. हें ताका खबर आसा सगळें. हेची नोंद ताणें करूंक जाय आशिल्ली की बाबा ही जागा कशी मेळ्ळी, जागा मेळून ड्रॉईंग कशें आमी DSIDचें माध्यम. त्याच्या पयलीं आमी कित्याक घेवपाक शकले ना तो. कोणूय मंडळ आसा, महामंडळ आसा, एग्रीकल्चर बोर्ड पळय आहा ताणें ती ताका दिलें पयलीं काडून तें मार्केट आनी त्यांच्या हातांतल्यान तें काडपाकूच आमकां 2 वर्सां लागलीं. प्रणव महामंडळ जें आसा पळय न्ही ताणी घेतलो तेंच्या फंडांतल्यान करपाक मार्केट. तें काडपाक आनी 2 वर्सां लागलीं तेंच्या हातांतल्यान. तें काडून परत पंचायतीक घेवन पंचायतीची जागा आनी ही जागा मेळून गोवा GSIDCक दिली. आतां तांकां सगळें आयतें मेळ्ळा. ते टेबला वयले केळें खातातूच हें आमकां खबर आसा. प्रश्नच ना सगळ्या प्रोजेक्टाचे. प्रोजेक्ट तयार करपाक ज्यो सुविधा जाय आसल्यो, ज्यो गजाली जाय आशिल्ल्यो त्यो आमी तयार करून दिल्ल्यो. फक्त ताका फंड्स नाशिल्लो आनी 2015 नंतर मनोहर पर्रीकर गेले, ताणें फंड्स दिवपाची तयारी केल्ली. अशे 2 प्रोजेक्ट उरिल्ले. अजून सांगता हांव, बाणस्तारी मार्केट आनी हायर सेकंडरी बिल्डींग खांडोळा, गव्हर्मेंट हायर सेकंडरी, गव्हर्मेंट कॉलेज हे आमचे हेतून आमी बांदून घेतले तरतूद करून 20 कोटी रुपयाचे. हें बी सुरू जायना. पूण गव्हर्मेंट हायर सेकंडरी जायना. हायर सेकंडरीत आमी ड्रॉईंग तयार केला, फंड्स केल्ले, सगळें केल्लें. पूण मनोहर पर्रीकर वतकीर मातशें राजकारण बदललें आनी ते प्रोजेक्ट पडले. आज तो प्रोजेक्ट कोण उलयना. हायर सेकंडरीची भुरग्यांक गरज आसा त्या प्रोजेक्टाची. ते आज कसले अवस्थेत आसा हायर सेकंडरी खांडोळा, तेचेर कोण उलयना.
हो प्रोजेक्ट जावपाक जाय आशिल्लो. म्हणून जो पळय ते आरोप केला तेचे खंडन करपाक हांवें मुद्दाम सांगलां की कोणी तोंडां घालता म्हूण उलोवंक नये. आपली प्रत प्रत्येकान दवरची उलयतना, आपलो अनुभव दवरचो. गेले 10-15 वर्सां हे पंचायतीत आसा. ह्यांनी फाटले विसरून तात्पुरतें राजकारण करचें न्ही. सुनील भोमकार सारके. आतां गजाल येता ती एसटी फंड्साची. आतां म्हाका सांगा, आज पेपरात सगळे कडेन वाचलां हांवें. त्याने जें म्हणलां की हो प्रोजेक्ट सगळ्या लोकां खातीर यूज जातलो. सगळ्या लोकां खातीर जर हो प्रोजेक्ट यूज जाता आसत तर तो जनरल फंडांतल्यान करपाक जाता. ताका एसटी फंड वापरपाची गरज नाशिल्ली. एसटी फंड म्हणल्यार कितें? एसटीच्या उदरगती खातीर वापरणारो रावणारो पयसो 100% तांच्या खातीर वापरणारो पयसो हो एसटी फंड. खांबे घातले, खंयचे प्रोजेक्ट उबे केले, ते खांबे घालप, प्रोजेक्ट उबे करप हे खंय कोणाच्या स्वार्था केले ते म्हाका खबर ना. हे जनरल लोकांक यूज जाता जाल्यार तो जनरल फंड 90-80% जो आसता गव्हर्मेंटा कडेन तातूंतल्यान ते यूज करपाक जाता. अशे पयशांची वाट लावपाची न्ही. कारण आज एसटी पयशा, एसटी फंड, एसटीच्या समाजा खातीर आज खूब गरज आसा. आज तेंची घरां ना सारकी. घराक ते 1,75,000 रुपये दिता. 1,75,000 घर जाता. आज घराक मिनिमम 10 लाख रुपये जाय प्रत्येकाक. जर तर एसटी बांधव बरे करून रावतले आसत जाल्यार आज प्रत्येकाक 10 लाख रुपयाची गरज आसा घर बांदतल्याक. एक आमी 1,75,000 दिता. 1,75,000 टॉयलेट तरी तांकां जाय तशें जाता, रुफींग तरी जाय तशें जाता, हाचो विचार ताणें करूं ना. तांणी भोमात पळोवचें. सुनील भोमकार रावता, सुनील भोमकाराचे 2 बंगले जाले, खंयच्या फंडांतल्यान हांव नकळो. पूण त्याचे भोवती जो एसटी समाज रावता तो ताणें पळोवचो कसली घरां ती. कितें ताणें पळोवचें. हे पयशे घरा खातीर वापरपाक जाय आशिल्ले, स्किमी गोंया खातीर वाडोवपाक जाय आशिल्ल्यो, त्यांच्या शिक्षणा खातीर पयशे वापरपाक जाय आशिल्ले. आज शिक्षण खंय मेळटा तांकां? उच्च शिक्षण दिवपाक तेजे खंय आहा? तेंचे कडेन ना पयशे. मागीर त्यांचो वेवसाय जो आसा, शेती वेवसाय आसा एसटी समाजात, मळे ते घालतात, ताका कोण हेल्प करता? हे पयशे थंय वापरपाक जाय आशिल्ले. गोंयभर अशे कश्टकारी जे लोक आसात एसटी समाजात, जो धंदो करता, जे शेती करता, जे मळे घालतात, तांकां वेवसाय करपाक जाय, जे अडचणीत आसा तांकां वयर काडपा खातीर हो फंड्स आसा. हो फंड्स जनरल वापरपाक मेळना. जनरल लोकांक जर ताचो फायदो जाता जाल्यार करपाक मेळना. तातूंत जनरल फंड आसा. ही चूक जी केल्या ती फायनान्स डिपार्टमेंट सरकाराच्यान केल्या. हे हांव मुद्दाम सांगूंक सोदतां. उठसूट कितें उलयलें म्हूण जायना. हांव आजून आव्हान करता पंचायतीक, जर तर ताका 100% एसटी फंड वापरला आसत थंयचे 80% दुकानां लोकल एसटीक दिवची म्हणून. दिवची एसटी लोकांक, तांकां वेव्हार करपाक लावचो. उगीच विरोध करपाक जाय, कितें उलोवपाक जाय म्हणून उलोवचें न्ही. कोण शिकयताय म्हणून उलोवचें न्ही. ते करा. प्रत्येकाक गरज आसा. तांची उदरगत जावपाक जाय, तांची घरां सारकी जावपाक जाय, तांकां शिक्षण मेळपाक जाय. तेजो एसटी क्लब, एसटीचे लोक कितलेशे शेती रोयता, ते एक तरी शेतकरी क्लब एसटीचो केला. ताका इन्फ्रास्ट्रक्चर दिवपाक जायना. कापणेची मशिनां आसतात, हे बाकीची मशिनां आसता. हे एसटी वापरल्या ते वयर सरचे ना. कितें दिलं तुमी? अजून आमी एसटीची घरां बांदता. हांव पिवळा 18 घरां बांदता एसटीची. ते कितें आयल्या म्हाजे कडेन? कितें आयल्या? तुमी तर तांकां तो फंड सारको दिल्लो जाल्यार ते म्हाजे कडेन येवचे नाशिल्ले. आज हांव 18 जाणांची घरां बांदता एसटी लोकांची. तांकां गरज आसा. जवळ जवळ 80-90 भुरग्यांक शिकयता हांव अजून. फी भरता, पुस्तकां दिता, ड्रेस दिता. हें कित्याक जाता? ह्या पयशांचो गैरवापर असो जाता म्हणून हें जाता. खरें तर तुमकां दिवपाक जाय तो फंड सारको वाटा सगळी गोंयभर इतलो फंड आहा. त्या प्रोजेक्टाक जनरल फंड खंयी वापरपाक जाता. हे खांबे जनरल फंडाक घालपाक जाता. कोणाक दाखोव? कोणाच्या इंट्रस्टाक केला हें? हांवें सगळें एक प्लॅन तयार केल्या. जागा नाशिल्ली. कितें जालें? कॉलेज मारले शिवाय ती बांदपाक मेळनाशिल्ली. कळ्ळें तुका? जाग्यार
आता कॉलेज आम्ही कंप्लीट केलं, पण आता तो सगळे तयार जाला आपण ती घेना. कित्याक लागून फक्त कॉलेज बांदता म्हणून ना, कॉलेज रोखडे बांधले न्ही, पण रोखडो तो फंड्स मेळूना. हांवें कॉलेज आमच्या कॉलेजाकूच 18 कोटी कितले घातले न्ही, तर तो म्हणपाक 1 वर्स राव, ताका 7.5 कोटी पयले सँक्शन जाले सँक्शन, पूण ते मागीर रिवायज प्लॅन केलो आनी तो 12 कोटीचेर केलो. मग ते कितें फंड्स ना म्हणून मनोहर पर्रीकर गेलो थंयच्यान. मनोहर पर्रीकर शिक्षणाचें म्हत्व खबर आशिल्लें, ते बाकीच्यांक खबर ना म्हणून ती उरली. कितें शिक्षणाचें म्हत्व आनी लोकांक एटमॉस्फियर कसो दिवचो आनी कशें करचें म्हणून ताणें गुजेरा तेवटेन व्हेलें न्ही, तें हांकां खबर ना म्हणून उरलें तें. मार्केटाची जी जमीन आसा न्ही, तेका भाटकाराचो बीन कितें विरोध आशिल्लो ते पयलीं तो सॉल्व केलो न्ही तांणी. पण तो तुमच्या टायमार सॉल्व जालो काय आतां सॉल्व जाला काय म्हणटा? खंयचो ती जमीन आशिल्ली न्ही, ते- भाटकार दिना ना करपाक. तो सॉल्व कसो जालो, तो जमीन अजून त्यांचीच आहा, पूण पंचायती नांवार आहा न्ही, पंचायती नांवार. पंचायती नांवार आहा. जमीन ती 10-15 जाणांची, ती पंचायती तेन्ना जाणटेल्यांनी दिल्ली अशें ते म्हणटा न्ही, आनी ते सगळे पंचायतीच्या नांवार आहा. जालें तें सगळें क्लियर जालें. कितें क्लियर जालें. मुरबी रांडेपार प्रोजेक्ट येता पळय ताका एमजीन पयलीं स्टार्टिंगाक प्रपोज केल्लो. एमजीन प्रपोज करूं ना. आयक सर, थंय SEZ जेन्ना आयिल्ले न्ही, तांकां उदक जाय आशिल्लें. म्हजें आयक, तुवें कोणाचें घालनाका, तें कळना. SEZ प्रोजेक्ट आयलो पळय तेन्ना थंय उदक जाय आशिल्लें, सो तांणी फायनान्स करून तो प्रोजेक्ट करपा आशिल्लो. तांकां उदक हाडपाचें तांणी, आनी तांणी कंडिशन घातिल्लें गव्हर्मेंटान तांकां, ते SEZचें उदक हाडप. तांणी थंय SEZ सिपलान थंय प्लांट बांदप, आपल्या जाय ते वापरप आनी बाकीचे गांवांत दिवप. तेतूंत सरकारी पयशे नाशिल्ले, ते इन्वेस्ट करपाक आशिल्ले. हे आतां तेवटेन केले. तशें म्हणना आतां तुमच्या फाटोफाट BJPन सीएमाक हें दिलां, मेमोरेंडम दिलां, प्रपोज केला. प्रपोज केलें. प्रपोज केला. अरे पण गांवांत जर नाका आसत जाल्यार त्याचेर विचार जावपाक जाय. जावपाक जाय काय नाका? आं जसो 1966 आनी SEZ उदका मार विरोध जालो, तसो त्यांचो विचार जावपाक जाय न्ही. म्हाका जाय म्हणून तर तुमी पत्रकार परिशद घेवन तो जायत म्हणून सांगपाक तुमी शकना, कारण तुमी आनी हें एकूच सगळें. इतलेंच म्हजें मत. सगळीं सारकीं आसपाक जाय न्ही, कारण आमी सगळे एकूच वाड्या वयले, एकाच लागी वयले लोक. कितें कोणाच्या तरी स्वार्था खातीर तो आमी जायत म्हणटा, म्हणजे ताका कितें आसा, बोलता दोनी वेगळो आसता. ते दोनी हेतूंत मार्केटांत आनी थंय म्हणून ते उलयता. ना तो मनीस उलोवचो आशिल्लो 10 खांबे घालून दाखय म्हणून, मागीर तो केन्ना जागोच जावना, अशें दोळ्याक केन्ना पळोवंकूच ना तेणें. तुका एक लक्षांत दवर, आमी कितें दितात लोकांक, गोवा सरकार कांयच दिना. हांव तुका आम आदमीची मोठ्यायपण सांगना, पूण काल एक व्हिडियो पळयलो हांवें, तुवें पळयला नो प्रॉब्लम. तातूंत ताणें भाशण केलां 2 कोटी लोक हांगा आसा म्हणून आमी दिल्ली, आनी 60,000 कोटी बजेट. प्रत्येक मनशाक 30,000 रुपया पडटा, आनी गोंयांत 21,000 बजेट आनी 15 लाख लोक, 1,40,000 प्रत्येक मनशाक पडटा. पूण ते 1,40,000तले प्रत्येकाक कितें दिता सरकार? थंय 30,000 लायट फ्री, बायलां खातीर बशी फ्री, सरकारी नवी स्कुलां करून ती फ्री, उदक फ्री. आनी हांगा आमी 1,40,000 आमकां जर पडटा जाल्यार आमी कांयच दिवपाक शकना. कित्याक? तर इट इज नॉट प्लॅन डेव्हलपमेंट इज वॉट इज गोईंग ऑन फॉर लास्ट 5 years. करपाक जाय लोकां खातीर. उमेदवार आमची लोकसंख्या कमी आहा, बजेट जालें 21,000. हें जावपाक जाय गोंयांत. म्हणून आमी सांगता मगो पक्षाचें सरकार येत जाल्यार आमी लायट आनी उदक ग्रामीण भागांत फुकट दितले म्हणून आमी घोशणा त्या खातीरूच करता, ते प्लॅन करपा खातीर. कितले सीट वता तुम्ही? आज BJPन सांगलें आमी स्वतंत्र वयतले म्हणून. आमी वतात ती स्वतंत्र. सो तुमी कितले सादारण? आमी आतां 18 काडले आमी, फुडें आनी वाडटाले पळोवया. आनी ह्या फावटी आमी चिंतता समविचारी पक्षा बरोबर वतले म्हणून लोकल पक्षा बरोबर. लोकल हय ती चालू आहा न्ही.
ते आता ठरचे ना, ते ऑक्टोबर पर्यंत ठरतले. आणि तुम्ही शिरोडा काय पिवळ हांव पिवळा मरे परत कितें पण शिरोडा आमचो बरो कॅन्डिडेट आसतलो आनी एमडी खातीर एमडी थंय जिखतली. हय सर अभय बरोबर आसतलो. पळया न्ही तुमी, सांगा पळय म्हाका कितें उदरगत कोणाची उदरगत ही आतां ह्या पणसान हेचेर विचार जावपाक जाय. आनी अजून मागता आतां केलो न्ही तो दिया 80% सगळीं दुकानां काडून एसटी खातीर दियात, भायल्या कोणाकूच दिवं नाका. कारण तो फंड त्यांच्या खातीर आसा, त्यांची उदरगत करपा खातीर आहा, ते जावं न्ही. आनी सगळ्या लायट घातली, सगळे तरेचे लायटीचे लोक आसा. एसटी म्हटल्यार कितें जाय, खंय एसटीच्या घरांत थोडे लायटी ना, एसटीची घरांची उदरगत, शिक्षण, शेती, वेवसाय खंयच तांकां नवे नवे वेवसाय उगोवपाक हातभार लायात. तो समाज वयर सरपा खातीर ह्यो स्किमी आहात त्यो त्यांचे पर्यंत पावोवपाचो प्रयत्न करात. लोकांची दिशाभूल आनी त्या समाजाची दिशाभूल करूं नाका. आनी आमी करना, आमी परत तेच सांगता. तो प्रोजेक्ट हांवेंच फुडें व्हेल्लो. आज हायर सेकंडरी प्रोजेक्ट कित्याक जायना, कोण विचारीना तांकां. बाबा ती हायर सेकंडरी इतली भुरगीं शिकता, शिक्षणाक जर तुमी वालोर दिवचे ना जाल्यार कित्याक वालोर दितले तुमी. तशी पडिल्ली आहा बिल्डींग, एस्टिमेट जाला, सगळें जालां, कित्याक दामून धरला. कसलो इंट्रस्ट आहा तुमकां दामून धरपाक, सांगा. तेन्ना लोकांची दिशाभूल करची न्ही सरपंचान. तेन्ना मुद्दाम सांगता की खरें कितें तें जनते समोर समाजा समोर हाडचें. समाजाक वयर पगारची हो पयसो वेवस्थीत रित्या गोंयभर वापरचो न्ही वापरचो. त्यांच्या उदरगती खातीर वापरचो. आपल्या स्वार्था खातीर इन्फ्रास्ट्रक्चर बिल्डिंगो बांदून किंवा खांबे घालून तो वापरचो न्ही. आनी तो पळय 10 खांबे आनी 12 खांबे दाखोवचे म्हणटा तो. ताका त्याच्या जो कोण तो शिल्कार त्याच्या वार्डांत वचून विचारा लोकांक की थंय डेव्हलपमेंट तुवें त्याने केला काय आमी केलो तो, आनी आतां कितलो केलो तो ह्या 5 वर्सां. थंय रस्ते एक सुद्दां नाशिल्लो, कितले रस्ते घातले, कितले लायटी घातल्यो, कितल्यो तळयो बांदल्यो कुळाघरांतल्यो. क्रिमिटेरियम नाशिल्लो थंय क्रिमिटेरियम कितल्यो दिल्यो. नवे वेळ म्हणून फाटले विसरले हे त्यांनी करू नये. म्हजो रिक्वेस्ट आसा, हे स्पश्टीकरण दिवपा खातीर तुमकां आमी आज मुद्दाम पत्रकार परिशद आपयल्ली. कोणी बोलता धनी म्हणटा तो आसा तो कोणी कितें सांगता म्हणून आपली लज तेतूंत काडची न्ही अशें मुद्दाम सुनील गोंयकाराक सुद्दां सांगूं सोदता. मान सन्मानान वागचे. आज माशेलाक पंचायत पडली, कित्याक पडली, कारण कितें. आज परत आमची पंचायत जातली आतां 5 तारखेक, कित्याक हो विचार करा. थोडे स्वाभिमानान जगपी आसा. फक्त स्वाभिमान अभिमान फक्त उलोवपा पुरता आसचो ना. ते एसटी समाजाक ते दिवन तांकां स्वाभिमानान जगपा लावचें. तांकां कांयच दिवचो ना आनी स्वाभिमानान जगा म्हणटले ते उपरना. हे पयशे येतात ते तांकां वेवस्थीत दिवन त्यांची उदरगत करून तांकां स्वाभिमानान जगपा तुमी दिवपाचें. आनी ते जाल्ले जाल्यार ते अशें दुसऱ्याच्या दारां धांवचे नाशिल्ले. आज ते अडचणीत आसा. कोरोना लागून कितलेशे लोक अडचणीत आसात तेंच्या समाजाचे. तांकां आज जेवपाक कांय ना, इन्स्टॉलमेंट भरपा ना, तेंचो बिझनेस बंद पडला. त्यांचे कडेन वचा आनी ते करा, ते प्रोविजन करा, तो स्किमी करा, तो लॉ करा, सगळें आसा पडटा तुमचे कडेन. कित्याक करना. फक्त भाशणां दिवपाक तुमी येता आनी लोकांक पत्रकार परिशद घेवपाक मेळटा. मना बसून करा तें. जायना जाल्यार पळया उदरगत. दुसरी गजाल, खांडेपारच्या प्लांटाचेर आमकां विरोध करतात, उलयता आमचेर. पंच म्हणटा सावेरेचे पंच म्हणटा जाय तो तुमकां जाय बरोबर आसा. आमी 10 MLD प्लांट गांजा प्लांटाचे उदक थंय येतलेंच. आज 10 MLD एक्सेस आसा काय कमी आहा हेची सर्वे केल्या.
10 ml उदक जें आसा तें सावयवेऱ्या, वळवय, केरी ह्या भागांक दिलां. बाबा थंय लोकवस्ती कितली आसा आनी थंय कितलें उदक जाय. आज फुडल्या 10 वर्सां तो जर पावना जाल्यार तुमी खाडेपारचो प्रोजेक्ट घ्या. पूण घ्या न्ही, आमी ना म्हणना, पूण स्थानीक लोकांचो थंय विरोध कितें आहा तो समजून घ्या. परमिशन जें कुर्टी पंचायतीन दिल्लें तें विड्रॉ कित्याक केलें तें समजून घ्या. आमकां जायत म्हणलें म्हूण जायना. केरीच्या आनी सावयवेरेच्या लोकांक नायलन 66 हाडलो, एसीजेड हाडले, ते नाका जाले. तांकां विरोध जालो म्हणून तुमी प्रोजेक्ट बंद केलो. जर खांडेपारचे मुड्डेचे लोक तर नाका म्हणटा जाल्यार त्याचेर तुमकां विचार करपाक जायना. ही कसली दादागिरी. स्थानीक लोक तर ते विरोध करता आसत जाल्यार तुमी जायत म्हणून कसो म्हणटा. मुड्डेवेले खांडेपारच्या लोकांनी सुद्दां तुमकां नायलन 66 आनी एसीजेड काडपाक सपोर्ट केलो. विचार करा, तुम्ही तेच लोक खाडेपारा लावता ते आमचेच लोक. ती दादागिरी कित्याक हाचेरूय विचार करा. आपला तो बाळ्या दुसऱ्याचा तो कार्ट्या अशें करूं नाकात. खाडेपारच्या लोकांक कितें तरी विरोध आसा. मुड्डेवयल्या लोकांक एसटी समाजूच तो तांकां थंय ते उदक भरता, तेचे घरां वता, अशे खुबशे अडचणी आहा थंय. त्यांचो पारंपारीक धंदो आसा तो बंद जाता, असे त्यांचे प्रश्न आसा. त्या प्रश्नाचेर सगळो खाडेपार एक जाला आनी त्यांनी विरोध केला. आनी ते म्हणटा गांजाचे सद्या उदक आसा न्ही गांजा प्लांटाचे, तो विरोध केल्यार तो प्लांट तुमकां जाय आनी तुमी एसीजेड आनी नायलन तुमकां तुमी विरोध केल्यार तुमकां नाका. म्हणजे तुमचो स्वार्थ हेतून कितलो लपला. स्वार्थ लपला काय विरोधाक विरोध करता ढवळीकारा खातीर हे पयलीं समजूपाक जाय. असो विचार करून उदरगती फुडें वचपाक जाय. ही नॉन प्लॅन उदरगत सद्या चल्ल्या ती खंय प्रिवाळ मतदारसंघात कांयच प्लॅनिंग ना. आमी केल्लेच फुडें व्हेलो. ज्या तरेन विकास जावपाक जाय तो विकास जायना. फक्त शो आनी फेसबुकाचेर विकास चाललो आसा भरपूर. तुमचे म्हणलें प्रोजेक्ट घेवना घेवंक ना. आमचे प्रोजेक्ट घेतल्या सगळे. सांगले बरें तो आतां करना म्हणून हायर सेकंडरी पळय तरी वचून परिस्थिती थंय. एक दीस हायर सेकंडरी तुमी सगळे वचचे अशें दिसता म्हाका. ते भुरगे शिकता पांचशे. पळय तरी तेची परिस्थिती कितें आहा ती एका खबर आहा. तर पूण एक प्रश्न आहा, तुमी एसटीचो फंड एसटीकूच वापरा म्हणटा. ऑफकोर्स वापरपाकूच आसता. एसटीकूच वापरपाक आसा. फाटल्या दिसांनी एमजीनूच प्रेस घेतलेली एकलव्य फंड आसा तो सगळ्यांक हे करा म्हणून योजना आसा पळय शिक्षण, ती एमजीनूच प्रेस कॉन्फरन्स घेतलेली. ती सगळ्यां खातीर जाहीर खुली करा. सगळ्या म्हणजे ओबीसी आनी एसटी. सगळ्या म्हणजे कोणा ओबीसी आनी एसटी. आयकलें. ती तशी आसा स्कीम सगळी कडेन भायर तशी वापरा म्हणिल्लें आसा म्हणून की सांगलें तेका ओगीच वापरा म्हणून ना. कितें शिक्षण सगळ्यां खातीर खुले करचें अशें म्हणटा स्टेटमेंट. हय ताचो आसा रीती. आनी ती फक्त एसटी समाजा खातीरूच कितें असो तांचो दावो आशिल्लो फाटल्या प्रेस नंतर नाही आशिल्लो. हय रे, पूण ती सगळ्या वापरची म्हणजे तशी आसा ती स्कीम. तुमी स्किमांतली ती पळय ती आसा रे सगळ्या. रेव्होल्युशनरी गोवानान तुमचेर एमजी पक्षाचेर भरपूर आरोप केल्या. ते तुमी कशे पळयता. तुमी पयला आसतलें प्रेस कॉन्फरन्स. आमी तांकां पळयत ना. ना तेणी म्हणला की एमजी पक्ष बशिल्ले लोक खूब आसता आनी बालाजी बशिल्ले लोक खूब आसता. खूब कितें कितें उलयता. तेचेर दुर्लक्ष करप. आं कितें तुमकां सगळें फुडें कळटलें. 2022 लागीं आसा. रेव्होल्युशनरी खंय आहा, बाकीचे कोण खंय आहा, कितें आनी लोक कितें मागता गोंयकार तें तुमकां आतां 2022 बेगीनूच कळटलें. आमचें जें कार्य आसा आमी कोविडा लागून लोक पक्षाचें कार्य स्लो दवरिल्लें. 15 जुलय पासून आमचें कार्य गोंयभर सुरू जातलें. ऑलरेडी आमचे जवळ जवळ 12-13 फिक्स जाल्ले आसा उमेदवार आनी हे तेंचे कमिटी बिमिटी काडप चालू आसा. फुडल्या 15 तारीख पर्यंत 18 पर्यंत पावतले. कितें आनी तुमकां एक नवें वातावरण त्याच्या नंतर इलेक्शन पर्यंत गोंयांत बरें पळोवपाक मेळटलें. विथ गूड प्लॅनिंग बरो गोंया खातीर कितें बरें कितें वायट हे सगळें धोरण आनी जाहीरनामो गोंय तुमकां बेगीन पळोवपाक इलेक्शनाचो जाहीरनामो तयार सगळें आसा. सगळें हय
सगळे पळोवपाक मेळटा. आनी कसलो आसता तर इलेक्शन खंय वचपाक मेळटा. जी तारोलकराक तुम्ही दुसऱ्या कॉन्स्टिट्युएन्सी हा? जी तारोलकराक तुम्ही दुसऱ्या कॉन्स्टिट्युएन्सीत प्रमोट करूंक ना सोदता ना क्वेश्चन मार्क मांद्रे. आयकूनच बांद्र्या टिचर क्वेश्चन मार्क